सगळ्यांक देव बरी सांगून पलाशक्ती स्टुडिओज, नित्यानंद क्रिएशन्स अँड थिंकनिंग हांणी आयोजित केल्ल्या कोविन विक्ट्री थ्रू कोविड मॅनेजमेंटच्या आयच्या लर्निंग टू अनलर्न या 6व्या सेशनाक आमकां ऑनलायन माध्यमांतल्यान जॉइन जाल्ल्या सगळ्यांक म्हजो उर्बेभरीत येवकार. या कठीण काळात पलाशग्नी स्टुडिओज हांणी कोविड विक्ट्री थ्रू कोविड मॅनेजमेंट एन इनिशिएटिव्ह टू स्प्रेड पॉझिटिव्हिटी इन दिस पॅन्डेमिक या विशयाचेर तुमच्या मुखार वेगवेगळ्या कार्यक्रमांतल्यान आशेची किरणां घेवन मुखार वचपाचो यत्न केला. तशेंच आयचे एक सेशन म्हळ्यार लर्निंग टू अनलर्न. आमी सगळींच कोविड काळात वेगवेगळ्या कठीण प्रसंगाक तोंड दिला. पूण आमच्या माणकुल्या भुरग्यांनी ऑनलायन माध्यमांतल्यान शिक्षणाक वेगवेगळ्या कार्यावळी कशे फेस केला आसतले काय, तांचो रिस्पॉन्स कसो आसतलो काय, ही सगळी म्हायती दिवपाक आमच्या मदीं आयज आसा भौमानेस्त अन्वेषाबाई सिंगबाळ. अन्वेषाबाई, आमच्या ह्या कार्यावळीक तुमकां येवकार. भौमानेस्त अन्वेषाबाई सिंगबाळ हांची वळख करून दिवची म्हळ्यार शी हॅज टू हर क्रेडिट एन LLB degree. She is a journalist and has worked in the field of journalism over 10 years. She is a freelance journalist and for the weekly Goan and Herald. She has worked as an administrator for Tara Trust, an NGO working for children and women. She has a great experience in the field of translator for books such as The Race, Sarth, I'm Not Afraid, Maka Bhai Disna, and many more. She is presently a creative entrepreneur and partner at Abhinav Creations, director at Majja School of Joy, and a storyteller by heart. She also has various awards to her credits, such as Young Woman Journalist Award by Sanskriti Pratishthan in 2010, prestigious Sahitya Academy Yuva Sahitya Puraskar 2016 for her poetry collection. And to add cherry on the cake, she is the president of Kokni Bhasha Mandal Goa. Ma'am Anvesha, we are really grateful to have you over here. Once again, we welcome you and we hand over this session to you. Thank you. थँक्यू सो मच युगा इतले सुंदर इंट्रोडक्शन करून दिल्ल्या खातीर. हांव सुरवातीकूच पलाश अग्नी स्टुडिओजाक थँक्यू म्हणटा आणि तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता, परबी भेटयता इतले सुंदर इनिशिएटीव तांणी ह्या कोविड काळात सुरू केला त्या खातीर. हांव सदांच म्हणटा की अशा तरेचे इनिशिएटिव्ह जावं किंवा आमी जे मज्जा स्कुलांतल्यान ज्यो कार्यशाळा करता, ज्यो क्लासीस घेता, ताकाच लागून ह्या कोविड काळात आमी जिती उरल्यात बऱ्या भशेन मुखार सरतात. कारण इतली भोंवतणी नेगेटिव्हिटी आसतना आमच्या सारक्या सोशल मनशाक दर दिसा कितें ना कितें करपी मनशाक हो खूब कठीण काळ आशिल्लो. आणि ह्या कठीण काळात पलाश अग्नी स्टुडिओज जावं किंवा हेर खुबश्या संस्थांनी जे नवे इनिशिएटिव्ह सुरू केले ताका लागून आमी सगळी खंय तरी तग धरपाक पावली. सो आय कॉंग्रॅच्युलेट यू ऑल आणि हांव तुमकां बेस्ट विशीस दिता तुमच्या फुडाराच्या सगळ्या टॉक्सां खातीर आनी सगळ्या इनिशिएटिव्हसां खातीर. अशेच वर्कशॉप्स, अशेच क्लासीस घडोवन हाडटना खुबश्या पालकां कडेन, खुबश्या भुरग्यां कडेन इंटरॅक्शन करपाची संद मेळटा, जाणा जावन घेवपाची संद मेळटा की कितें चल्लां सद्याच्या काळात ह्या कोविड वेळार ती कशी कोप अप करतात. आणि म्हाका याद जाता खूब सुरवातेक जेन्ना कोविड निकतेच सुरू जाल्ले आनी खंय तरी स्कूल्स बंद जाली, भुरगीं स्कुलाक वचना जाली, अजुनूय ऑनलायन क्लासीस सुरू जावंक नाशिल्ल्यो, अशा वेळार एका पालका कडेन उलयतना तेणी म्हाका खूब सहजपणान म्हळें की आयज मेरेन आमी काम करतालीं, जॉब करतालीं, घरांतलीं सगळीं कामां करतालीं, जेवण करतालीं, आनी आतां आमी भुरग्यांक शिकोवपूय हें एडिशनल काम आमी करप. आणि तिच्या ह्या स्टेटमेंटान आय वॉज सरप्रायज जावच्या पेक्षा आय वॉज रादर शॉक. कारण भुरग्यांचो अभ्यास घेवप आणि भुरग्यांचे शिक्षण ही जबाबदारी दिसच्या पेक्षा तिका खंय तरी एक बर्डन कशें दिसलें. आनी आय रियलायज की
मे बी तिकाच न्हय खूब जाणांक अशें दिसता आसपाक शकता. आणि जी गजाल म्हाका सतत दिसत आयल्या ती परत एक फावट खंय तरी रिएन्फोर्स जाली. की म्हाका सदांच दिसता की एक सेक्शन आमच्या सोसायटीतले जाका आमी खूब फावट इग्नोर करतात, अंडर एस्टिमेट करतात किंवा खूब सहज ताका कुशीन काडून दवरतात. दॅट सेक्शन इज चिल्ड्रन, भुरगीं. आणि ज्या सेक्शना कडेन खऱ्या म्हळ्यार आमचो सगळ्यांत चड अटेन्शन आसपाक जाय, सगळ्यांत चड आमी तांकां वेळ दिवपाक जाय. त्या भुरग्यांक आमी खूब सहज कुशीन काडून उडयतात, म्हत्वाच्या वेळार तांकां आमी इग्नोर करतात आणि ताका लागून खुबशे प्रश्न तयार जातात जाची आन्सर, जाच्यो जापो केन्ना केन्ना आमकां फुडाराक मेळना. सो आयचो जो टॉपिक आसा लर्निंग टू अनलर्न, तो मेनली हांव जे अनलर्निंग आसा ते फोकस करता भुरग्यां खातीर, भुरग्यांचो पर्स्पेक्टीव घेवन. कारण म्हाका दिसता खुबश्यो अश्यो गजाली आसा ज्यो आमकां दिसतात आमी वर्सान वर्सां करत आयल्यात, आमी हाच्याय मुखार करतली आणि थंय पावतकर आमकां दिसता की हे आमी अशेंच करपाचे, हातून काय बदल जावपाक शकना. बट आय थिंक वी नीड टू थिंक अगेन and we need to learn to unlearn a lot of things that we have been following for years together. So एक जनरल स्टेटमेंट जो आमी म्हाका दिसता भुरग्यां खातीर खूब इजिली करतात तो म्हणजे भुरग्यांक काय कळना, दे डोंट अंडरस्टँड एनीथिंग. आणि मागीर एक भुरगें जेन्ना व्हड जाता हळूहळू तेन्ना ताज्या आयुश्यान ते जेन्ना कसले एक वेगळे तरेचे रिएक्शन दिता, एक स्टेटमेंट करता किंवा एक वेगळोच कितें तरी एक्सप्रेशन दिता, काय कितें तरी वेगळें करता, तेन्ना आमी खूब कौतुकान खूब उमेदीन सगळ्यांक सांगता जाणा म्हज्या भुरग्यान आज अशें केलें, म्हज्या भुरग्यान आज अशे तरेन जाप दिली. आमी उलयतालीं आनी सडनली ताणें अशें म्हळें, आपणें इमॅजिनूच करूनाशिल्लें की तो असो म्हणटलो किंवा ते अशें म्हणटले किंवा ताका तें कळ्ळां आसतलें. आनी आमी खूब कौतुकान ह्यो गजाली एकामेकांक सांगतात, सगळ्यांक सांगतात. स्कुलान सुद्दां अनएक्सपेक्टेड जेन्ना भुरगे केन्नाय रिएक्ट करतात तेन्ना टिचर्स सगळ्यांक सांगतात. पूण आमी केन्नाय विचार केला की ह्यो ज्यो अनएक्सपेक्टेड रिएक्शन्स, वेगळ्योच गजाली, वेगळीच आन्सर्स ती दितात, ती हळूहळू कित्याक बंद जातात? कित्याक ती खंय तरी ना जावपाक लागतात? कित्याक ती शेणटात? आय थिंक देर इज वन इम्पॉर्टंट रिझन की आमीच खंय तरी भुरग्यांक हळूहळू सांगत रावतात की तुमकां काय कळना, तुमी आमच्या मदीं उलोवंक जायना, तुम्ही खूप लहान आसा, तुमकां ह्या विशयाचेर उलोवपाचे काय गरज ना, तुमकां तातूंतलें ज्ञान ना, हे आमी हळूहळू सांगत रावतात. आनी ज्यो गजाली आमी खूब कौतुकान, खूब अजापान, खूब मोगान सगळ्यांक ल्हान आसतना सांगतात त्यो गजाली मागीर हळूहळू शेणपाक लागतात. पूण म्हाका दिसता आय एम लकी, आय एम व्हेरी फॉर्च्युनेट की अभिनव क्रिएशन्साच्या वतीन जेन्ना आमी क्लासीस घेतात, आमी वर्कशॉप्स करतात, तेन्ना अशा तरेच्यो अनएक्सपेक्टेड गजाली ज्यो एक्चुअली तांची कॉमन रिएक्शन्स असतात, बिकॉज चिल्ड्रन डू थिंक, चिल्ड्रन एक्सप्रेस, चिल्ड्रन अंडरस्टँड, आणि ही तांची जी कॉमन रिएक्शन, तांची जी समज असतात ती वेळावेळार ती दाखयतात आणि आमच्या वर्कशॉपांनी ती खूपदा दाखयतात. एक जस्ट ल्हानशें एक्झाम्पल म्हाका तुमकां दाखोवपाक जाय. जस्ट फर्स्ट पिक्चर जे आसा ते मातशें प्लीज दाखयात. येस. सो आमचे जेन्ना कॅम्प चालू आशिल्लो, ऑनलायन कॅम्प ऑफकोर्स, तेन्ना हांवें भुरग्यांक एक स्टोरी सांगली आणि त्याच्या नंतर हांवें भुरग्यांक सांगलें की तुमी सपोज एका वेगळ्या प्लॅनेटाचेर पावले, वेगळ्या ग्रहाचेर पावले, जाल्यार तुमकां थंय कितें दिसतलें किंवा थंय कितें आसा अशें तुमकां दिसता? तो प्लॅनेट कितें आसूंक शकता, त्या प्लॅनेटाचेर कितें आसा? आनी तुमकां जाय तें ड्रॉ करात. दीज वर द ड्रॉइंग्स दॅट केम फोर्थ, आणि ही 10 मिनटां भितर, 10-15 मिनटां भितर 5 ते 10 वर्साच्या भुरग्यांनी काडिल्ली ड्रॉइंग्स, आणि ही म्हज्या मुखार व्हिडिओज ऑन दवरून तांणी काडल्यात. सो कोणेच तांकां कांय इन्स्ट्रक्शन्स दिवना, तांकां कॉपी मारपाचो स्कोप नाशिल्लो किंवा तांकां कोणें हेल्प करूना. ही एंटायरली तांणी म्हज्या मुखार काडिल्ली ड्रॉइंग्स विदीन नो टायम. आनी म्हाका दिसता भुरगीं जर जी गजाल तांणी केन्ना पळोवंक ना, अणभवूंक ना, घडये चिंतूकूय नाशिल्ली, ती गजाल हांवें सांगल्या उपरांत अशें सुंदर रिएक्शन जर दिवपाक शकता, जाल्यार आय थिंक भुरग्यांक काय कळना, भुरग्यांक समजना, ह्या आमच्या विधानाचेर आमकां परत खंय तरी विचार करचोच पडटलो. एक सुंदर ड्रॉइंग तातूंत आसा जंय ते भुरगे एस्ट्रोनॉट जावन एका वेगळ्या प्लॅनेटीचेर पावले आनी थंय ताणें भारताचो झेंडो हुबयला. सो अश्यो सुंदर गजाली ज्यो आमी घडये केन्ना विचार करूनासतलो, पण भुरगीं म्हणून ती विचार करतात, तांचेय स्वताचें एक एक्सप्रेशन आसा आनी तांचेय स्वताचें अंडरस्टँडींग आसा. So I think they are learning in their own manner. We need to unlearn so that we understand their learnings. Yes. म्हाका दिसता 3 वेगवेगळ्या स्तरांचेर हांव विचार करता की आमकां खंय खंय हें अनलर्निंग करपाची गरज आसा.
खंय खंय आमकां वेगळो विचार करपाची गरज आसा तेन्ना म्हाका 3 स्तर दिसता. एक म्हणजे घर, ऑफकोर्स आमची फॅमिली, आमच्या घरान. स्कूल्स, जंय भुरगो खूब म्हत्वाचो आपलो वेळ सारता, वेदर ऑनलायन ऑर ऑफलायन. आणि ऑफकोर्स सोसायटी, कारण ताजो खूब व्हडलो परिणाम भुरग्यांचेर जाता. सोसायटीन जशी आमी सगळीं जाणां वागतात, आमी सगळीं रिएक्ट जातात, ताजो भुरग्याचेर परिणाम जाता. तातूंतल्यान भुरगो खूब कितें घेत आसता नकळत. सो आय थिंक ह्या 3 वेगळ्या वेगळ्या लेवलाचेर हे ऑनलर्निंग जायत रावपाक जाय. ते जालें जाल्यारूच एक बरी सोसायटी, एक बरें एटमॉस्फियर आमच्या भुरग्यां खातीर आमी करपाक पावतले. कमिंग टू फॅमिली, आय थिंक फॅमिली म्हणून एका भुरग्या खातीर फॅमिलीचो कितलो व्हडलो रोल आसता हें हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना. आनी हांव जें उलयतां तें म्हज्या एक्सपिरियन्सांतल्यान उलयतां. हांव ज्या लोकां कडेन, ज्या भुरग्यां कडेन इंटरेक्ट करतां, तांचे जे एक्सपिरियन्सीस आसा ते पळोवन उलयतां. आय एम नॉट अ कावन्सिलर, आय एम नॉट अ सायकोलॉजिस्ट, सो हांव सायकोलॉजीच्या पर्स्पेक्टिव्हांतल्यान उलयना. पूण जें म्हाका समजलां तातूंतल्यान म्हाका खुबदां दिसता की आमी भुरग्यां कडेन उलयतात, आमी भुरग्यांक सांगतात, आमी भुरग्यांक इन्स्ट्रक्शन्स दितात, आमी भुरग्यांक कितें करया हें शिकयतात, कशें करया हें दाखयतात, तांच्या बरोबर खूब कितें करतात आनी तांची रिएक्शन्स पळयतात, ती कितें समजतात तें पळयतात, तांकां आयकूंक आयलें काय कितें तें पळयतात. बट हातून एक खूब म्हत्वाची जी गजाल आसा, जी आमी करनात आनी जी आमी करपाची खूब सोडून दिला, तें म्हणजे लिसनींग, आयकुवप. भुरगीं कितें तरी सांगतात, भुरग्यांचेय बी एक रिएक्शन आसता. ते ल्हान आसतना रडून आसूं, ताच्या उपरांत कुरवानी आसूं, सिग्नल्स आसूं, किंवा ताच्या उपरांत उलोवन आसूं, ह्यो सगळ्यो गजाली ती सांगतात. आनी ती सांगतात ते आयकुपाची गरज आसा हें आमी खंय तरी विसरल्या अशें म्हाका दिसता. कारण आमकां अगेन कमिंग बॅक टू द सेम पॉयंट, आमकां खरेंच दिसता की भुरग्यांक कांय समजना. सो जें कितें तांकां कळपाक जाय तें आमी तांकां जाता तितल्या बेगीन दिवपाक जाय. जाता तितलें आमी तांकां तें फिडींग करपाक जाय, आनी तें केलें जाल्यारूच भुरगीं उलोवंक शकतलीं अशें आमकां दिसता. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसान तांकांय बी कितें तरी सांगपाचें आसा, तांकांय बी कितें तरी समजलां तें एक्सप्रेस करपाचें आसा हें आमी विसरतात. So I think it is very, very important that we unlearn ourselves and understand that we need to listen to the children. तांचेय बी जे म्हणणें आसा तें आयकून घेवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना तांकां दिसतलें की आपल्याकूय एक स्थान आसा आपल्या कुटुंबान, आपलेय बी कोण तरी आयकता, तेन्नाच म्हाका दिसता एक बरें पॉझिटिव्ह वातावरण आमी तांच्या खातीर करपाक शकतलीं. I know we all are going through a very bad patch in everyone's life. कितलीशीच कुटुंबां अशी असतली ज्यांची एंटायर फॅमिली वॉज अफेक्टेड बाय कोविड. वी हॅव लॉस्ट व्हेरी डिअर पीपल, फ्रेंड्स ऑर फॅमिली. आणि अशा परिस्थितीन आमी एक फ्रस्ट्रेटिंग मुडान केन्ना केन्ना घरान येतात. नीड नॉट बी अ क्लोज फ्रेंड, कोण तरी खंय तरी आमकां कितें तरी आयकुपाक येता, केसीस इतल्यो वाडल्या आनी आमी तोच मूड घेवन घरा येता. आनी मागीर आमी फक्त उलयतात, आमचें फ्रस्ट्रेशन काडटात, आनी ह्या सगळ्या बोवाळान भुरग्यांकूय कितें तरी सांगपाचें आसता हें आमी विसरून वतात. कारण लेट अस अंडरस्टँड वन थिंग की ल्हान आशिल्ल्या कारणान तांकां सगळें भायर चल्लां तें कळना. पूण जे तुटक गजाली तेच्या कानार पडटात त्या गजालींनी ती खंय तरी रिएक्ट जातात. आनी इट इज इम्पॉर्टंट दॅट वी लिसन टू दॅम अँड वी पास ऑन द रायट इन्फॉर्मेशन टू दॅम. तांकां कितें कळटलें, तांकां कितें समजतलें अशे प्रश्न कुशीक दवरून जितली तेंची समजपाची तांक आसा त्या समजणे भितर आमी तांकां कितें चल्लां कोवीड म्हळ्यार कितें, कित्याक लागून तो जालो आनी आमी कशें सेफ रावपाक जाय इतलें सुद्दां जरी तांकां सांगलें, आय थिंक वी वील मेक देम feel part of the family. We will make them feel an integral part of what is going around, which is very, very important. आमच्यो ठरावीक गजाली आसात की भुरग्यांक डिसिप्लीन कसो लावप, किंवा भुरग्यां मदीं व्हॅल्यूज कशे इनकल्केट करप, ह्या सगळ्या बद्दल आमचे कडेन कांय ठरावीक स्ट्रक्चर्ड प्लॅन्स आसतात. कारण आमकां सांगिल्लें आसा की पॅरंटींग म्हणटकर भुरग्यांक तुमी अशीच शिस्त लावपाक जाय, भुरग्यां कडेन तुमी अशेंच उलोवपाक जाय, ताणें जाणट्यां कडेन आड्डून उलोवपाक जायना, ताणें जाणट्यांक उलट उतरां दिवपाक जायना. कोणी भायलो जर आयलो, फॅमिलीचो आयलो, फ्रेंड्स आयले जाल्यार तेंचे कडेन बरे तरेन उलोवपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली आमी एक थारायल्ल्या पॅटर्नान घाल्ल्यो आसा आनी तशीच आमी मुखार वता. आय थिंक वी नीड टू अंडरस्टँड की आतांचो काळ बदलला अशें हांव म्हणना, काळ तसोच आशिल्लो, पण आय थिंक आमी समजुपाक खंय तरी कमी पडली की वेदर इट इज डिसिप्लीन. हांव एक सादें एक्झाम्पल दिता की हालीं खास करून कोविड काळात खूब पेरंट्स कंप्लेन करतात की भुरगीं आड्डतात, भुरगीं तापतात, भुरगीं आमचें आयकनात आनी व्हडल्या आवाजान उलयतात. हें कित्याक जालें?
भुरग्यांक काय खंयच म्हणजे तांकां मशीन नीती की तांकां सेट करून हाडला की तुमी हाडूंक जाय. खंय तरी तांणी आमकां पळयलें, खंय तरी तांणी आमचें आयकलें, आमी आड्डतात तें पळयलें. आमी फ्रस्ट्रेट जावन रिएक्ट जाता तें पळयलें एंड दे स्टार्टेड टू रिएक्ट इन दॅट फॅशन. So I think when we talk about discipline, when we talk about values, we need to inculcate that discipline, those values in ourselves first. जर आम्ही आमचे सामान कशाय कशें उडयतली, जर आमी आमच्या जाणट्यांकडेन किंवा हेर लोकांकडेन तापून उलयतली किंवा आमी वाद घालतली, जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली भुरगीं ऑब्वियसली करतली, कारण ती पळोवन शिकतात. ही गजाल आमी खूब तकलेन म्हाका दिसता आतां फिट करपाक जाय, की भुरगीं आयकून न्ही, भुरगीं पळोवन शिकतात आनी फॉर दॅट रिजन आमी जशी वागतात तशी भुरगीं रिएक्ट करतात, तशी भुरगीं वागतात. So whether it is discipline or whether it is values, I think we need to first inculcate all these things amongst us आणि मागीर आमी भुरग्यां कडल्यान एक्सपेक्ट करपाक शकता की ते अशें करतली. एक एक्झाम्पल आमी खूब कॉमनली दितात की फटींग उलोवपाक भुरगीं कशी शिकतात. आमी जेन्ना कोणाचोय फोन येता आनी सांगता की ना ना आमी घरा ना म्हूण सांग. इट इज इनफ फॉर अ चायल्ड टू अंडरस्टँड की म्हज्या आवय बापायक जर हे फटींग उलोवप इतलें सोंपें, इतलें सादें आसा, जाल्यार हांवें तें फटींग कित्याक उलोवचें. सो इट इज दॅट सिंपल. भुरग्याक आनी कांयच मुखार सांगपाची गरज पडना. फॉर दॅट चायल्ड ऑफ से 5 or 4 years त्या भुरग्या खातीर तुम्ही पालक म्हणून त्यांचे हिरो असतात, टीचर्स म्हणून, फॅसिलिटेटर्स म्हणून आम्ही त्यांचे हिरोज असतात. सो आम्ही जशी वागतात तशें तांकां वागन दिसता आनी जर आमी फटींग उलयली जाल्यार तांच्या खातीर ती खूब मोलाची गजाल. सो दे विल रिएक्ट इन दॅट सेम फॅशन. सो आय थिंक when I say on learning, let us do this. आम्ही आमच्या व्हॅल्यूज, आमचो डिसिप्लिन पयलीं जाग्यार घालया आनी मागीर भुरग्यां कडल्यान एक्सपेक्ट करया की ती बी बरे तरेन वागतली. काय म्हत्वाच्यो गजाली ज्यो ल्हान आसतनाच्यान म्हाका दिसता आमी करपाक जाय. आनी अगेन वेन आय एम सेयिंग करपाक जाय, सांगपाक जाय आनी करपाक जाय. आमी खूब सहजपणान चली चलो हे डिवायड्स आमच्याच घरांनी करतात आनी ते खूब सहजपणान जाता. आमी केन्ना केन्ना त्यो गजाली मान सुद्दां ना, पूण ते घडटा. लायक फॉर एक्झाम्पल आमी जर खेळणी घेवपाक जाय भुरग्यांक जाल्यार खूब सहज आमी चलये खातीर बावल्यो, किचन सेट्स असल्यो गजाली घेवन घरा येतली. चल्या खातीर आमी बॉल, बॅट, गाडयो ह्यो गजाली घेवन घरा येतली. आणि जर चुकून चल्यान त्या किचन सेटातले एक सादो तोप सुद्दां काडलो जाल्यार मागीर आमी ताचेर थापतली, ते तुजें न्ही, तुवें बॉल घेवन खेळपाचो. आनी चलयेन जर फाल्यां बॉल मागलो, गाडी मागली जाल्यार परत आमच्या खातीर इट इज अ डिफरंट सिच्युएशन. सो अश्यो ल्हान ल्हान गजाली आमी खूब सहजपणान करतात. वेन इट कम्स टू कलर्स आमी चलये खातीर पिंक कलर सोदतात आनी चल्या खातीर ब्लू कलर ऑर एनी अदर कलर. हांव म्हणना की तुम्ही मुद्दम जावन चल्याक बावली हाडून दियात किंवा मुद्दम जावन तुम्ही चलये खातीर ब्लू ड्रेस घेयात. बट आय थिंक ज्यो गजाली आसात त्यो खूब सहजपणान जावपाक जाय. इफ अ गर्ल लायक्स अ रेनबो कलर ऑर खंयचे कलर्स ताका आवडटा, लेट हर वेअर दोज कलर्स. जर चल्याक आयदनां घेवन खेळपाक आवडटा जाल्यार ताका ती घेवन खेळुनी. पूण हे सहजपणान करच्या पेक्षा जे आमी फिक्स माइंडसेट ठेवून काय गजाली करतात ताजेर आमी खंय तरी अनलर्निंग करपाची खूब गरज आसा. बिकॉज दे लीड टू बिगर प्रॉब्लेम्स इन फ्युचर. ज्यो आयज आमी जेंडर जस्टीस आनी इनइक्वेलिटी आनी ह्यो सगळ्यो गजाली आड्डून आड्डून उलयता ताचे रुट्स ह्या ल्हानपणांतल्या गजालींनी आसता. हे आमी कशेंच विसरया नाका. And I think if we want to contribute in the smallest possible manner to all these things, then I think this is what we can do at our own home. जर आमी आमच्या भुरग्यांक एका इक्वल वातावरणात वाडोवपाक शकता. then I think there are some जशें हांवें उलोवंक म्हळें की खुबश्यो गजाली आसात ज्यो आमकां एज पेरंट्स, एज ट्युटर्स सांगिल्ले आसता की आमी जेन्ना पालक आशिल्ले तेन्ना आमी अशें करतालीं किंवा ह्यो गजाली आमी बी अश्योच केल्यात, सो तुमी बी करात. म्हज्या एका फ्रेंडान हालींच एक व्हिडिओ घालो फेसबुकाचेर, जंय ताणें म्हळें की आपलें चली खूब ल्हान आसा आनी तें खूब बारीक आसा. सो बारीक आशिल्ल्या कारणान ताका इतली सजेशन्स येता वेगळ्या वेगळ्या कडल्यान की हे खावय, ते खावय, आपण आपल्या भुरग्याक हे खावयल्यान तो मोठो जालो, अशें ताका एक्सरसाइज करपाक लाय, ताका ह्या क्लासाक घाल, ताका असली प्रोटीन्स घाल. सो एंड ऑफ द व्हिडिओ शी सेज तुमी म्हज्या भुरग्याक पळयला, हॅव यू सीन माय चायल्ड हाव एक्टिव्ह शी इज, हाव कॉन्फिडंट शी इज, ते कशें उलयता आनी कितलें उलयता, बिकॉज शी टॉक्स अ लॉट. सो इफ माय चायल्ड इज हेल्दी देन लेट मी एज अ मदर डिसायड की म्हजे भुरगे कितें खातले किंवा ते मोठे जातले जाल्यार जावंक जाय जाल्यार इफ एट ऑल शी वॉन्ट्स टू जाल्यार आपल्याक कितें करपाक जाय हें म्हाका डिसायड करूं.
सो आय थिंक आम्ही जे खूपदा आमच्या तकलेन आसा त्यो गजाली जेन्ना दुसऱ्यांक सांगपाक वतात, आमकां सदांच दिसता की वी शूड एडवायज एज एक्सपिरियन्स पीपल, आमकां चड एक्सपिरियन्स आसा पालक म्हणून किंवा टिचर्स म्हणून आमी दुसऱ्यांक एक्सपिरियन्स तो वाटपाक जाय. ह्यो गजाली आमी खंय तरी म्हाका दिसता कमी करपाक शकतात थोड्योशो, अँड वी कॅन लेट द पेरंट्स अँड द फॅमिली डिसायड फॉर देमसेल्व्स. So this is another very important learning that we need to fix in our minds. अँड एज अ फॅमिली लास्ट थिंग जे म्हाका दिसता आनी कोवीड हातून म्हाका तें खूब चड जाल्लें दिसता. आमी ल्हान आशिल्लीं तेन्ना म्हाका याद जाता कोणूय घरा आयलो की मागीर आवयन सांगप पद म्हणून दाखय, डान्स करून दाखय, जें कितें भुरगे करता जाका आवडटा तें करून दाखय. आनी भुरगे बाबडे करताले, केन्ना केन्ना ताका आवड आसनाशिल्ली, ताजो मूड आसनाशिल्लो, तरी आसतना ते बाबडे करताले. आयज घरान करपाच्या जाग्यार आमी आतां ते व्हिडियोज करतात आनी मागीर फेसबुकार घालतात, आमी युट्यूबार घालतात, एकामेका कडेन सर्क्युलेट करतात. केन्ना केन्ना भुरग्याक ताची आवड आसता अशेंय न्ही, पूण आमकां दिसता की म्हज्या फ्रेंडाच्या भुरग्यान घाला सो ताणें बी घालचें, आनी कोणे तरी घाला फॅमिलींतले हाणें म्हणून आपल्या भुरग्यान करचें. आणि सो फ्रॉम द ऑफलाईन वर्जन इट इज कंटिन्यूइंग टू द ऑनलाईन वर्जन. आय थिंक इट इज एब्सोल्युटली ओके की जर भुरग्याक उमेद आसा ताका तें करन दिसता जाल्यार ताणें करचें, बट इफ शी ऑर ही डजंट वॉन्ट टू डू इट, आमी तांकां फोर्स करया नाका. लेट्स जस्ट अलाव देम टू बी वॉट दे आर. आणि आय एम शुअर की व्हडले जाता जाता जशें तांकांच कळटलें, इफ दे वॉन्ट दे वील स्टार्ट देअर ओन युट्यूब चॅनल, बट लेट्स अलाव देम टू टेक दॅट डिसिजन. आमी तांकां फोर्स करया नाका. आणि तांचो जो स्पेस आसा जो ऑफन आमी इग्नोर करतात की भुरग्यांक आनी कसलो स्पेस, पूण तांचो जो स्पेस आसा तो आमी तांकां मुजरत दिवया. एक गजाल जी म्हाका दिसता सगळ्या पेरंट्सांक खूब त्रास करता आनी ताजेर आन्सर्स प्रत्येक पेरंट सोदत आसा, दॅट इज स्क्रीन टायम. आनी ताजेर लेक्चर्स जाल्ले आसा, ताजेर युट्यूबाचेर कितलेशेच व्हिडियोज आयिल्ले आसा. पूण म्हाका दिसता वेन वी टॉक अबाउट स्क्रीन टायम, आमी जेन्ना म्हणटात की आमची भुरगीं मोबायल घेवन बसतात, आमची भुरगीं लॅपटॉप्स घेवन बसतात आनी आमची भुरगीं आमचे आयकनात, कितले जरी तांकां आमी सांगलें तरी ती कशीच आयकनात आनी ते मोबायल बी सोडनात. देर आर टू थिंग्स टू इट. एक म्हणजे तांच्या हातान लॅपटॉप मोबायल आमीच दिले आनी आमी ते घेवन बसतात, सो इट इज व्हेरी ऑब्वियस की ते आमकां पळोवन आमकां फॉलो करतले. आनी दुसरे हो स्क्रीन टायम कमी जावचो म्हणून आमी तांकां कितेंच रिप्लेसमेंट केन्ना दिवपाचो प्रयत्नूच केलो ना. सो हे रिप्लेसमेंट जर तांच्या हातान ना जाल्यार मागीर ती कितें करतली. आयजूच सकाळी एका पेरंटान म्हज्या कडेन उलयतना सांगलें की ताणें एक दीस एक्सपेरिमेंट केलो की ताणें कांय बुक्स मागयले आपल्या भुरग्या खातीर आनी ज्या टॉपिकान ताका आवड आसा त्या टॉपिकांतले ते बुक्स आशिल्ले. आनी आयज अशें सिच्युएशन आसा की ते आनीक बुक्स आपल्याक आनीक वाचपाक जाय, आनीक ऑर्डर कर म्हणून आवयक सांगता. आनी ते बुक्स येता म्हणसर ताका सूख लागना आनी फायनली वेन दे कम ते वेळार कितलो म्हणजे दिसांतलो कितलोसोच वेळ ते बुक्स वाचपा खातीर घालयता. दुसऱ्या एका पेरंटान सांगलें की ताज्या भुरग्याक मॅकॅनिक्साची आवड आसा, कितें तरी करत रावपाची आवड आसा, सो ताका एक असो खेळ मेळ्ळो जातून सगळे स्क्रूड्रायव्हर पाने ह्यो सगळ्यो गजाली येतात आनी तो वरांची वरां आतां ते करपाक घालयता. ही एन्जॉयज डुईंग दॅट. आनी ताणें स्वता जावन एक टायम टेबल केला की आपूण इतल्याच टायमार मोबायल घेतलो किंवा इतल्याच टायमार टीव्ही पळयतलो, कार्टून्स पळयतलो आनी बाकीच्या टायमार ह्यो सगळ्यो गजाली करतलो. सो आय थिंक जर आमी भुरग्यांक रिप्लेसमेंट दिले, तांकां जें आवडटा तातूंत तांकां इन्वॉल्व केले जाल्यार सर्टनली भुरगींच स्वता जावन तुमकां सांगतली की आमकां इतलोच वेळ टीव्ही पळोवपाक जाय, बाकीच्या गजालींनी आमी एन्जॉय करतात. सो आय थिंक इट इज इम्पॉर्टंट की तांकां ज्यो आवडटा त्यो एक्सायटींग गजाली, त्यो फन आयटम्स आमी सोदून काडून ते तांकां दिवप. आनी ते जर केले जाल्यार ऑटोमॅटीक हो स्क्रीन टायमाचो प्रॉब्लेम आय एम शुअर आपोआप ना जातलो. जशें हांवें सुरवातेक म्हळें की लिसनिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आय थिंक देर इज वन मोर व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग आनी जे एज फॅमिलीज आमी खूब कमी करतात, दॅट इज एक पर्टिक्युलर फॅमिली टायम आमी एकामेकां बरोबर घालयतात काय कितें, किंवा आमी जेन्ना भुरग्यांचे आयकतात किंवा भुरगीं खंयच्या गजाली सांगतात तेन्ना आयकतात तेन्ना भुरग्यां बरोबर बसून आयकता काय कितें. खूबदां अशें जाता की आवय कितें तरी किचनान करता, भुरग्या बाबडे कितें तरी सांगपाक ट्राय करता आनी आवय किचनान तेन्ना ताका हय आयकता, पूण भुरग्याक रियलायज जायना की आवय रिएक्ट करता ती आपल्याच खातीर रिएक्ट करता. बापूय जेन्ना आपूण बापायक कितें सांगपाचें ट्राय करता तेन्ना बापूय मोबायलान आसा, पेपर वाचता, बूक वाचता काय आपल्याचें आयकता हें ताका रियलायज जायना. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की एज फॅमिली सगळ्यांनी एकठांय बसून एकामेकांचें आयकप आनी खास करून भुरग्यांचें आयकप.
सो भुरग्यांक जेन्ना हे अंडरस्टँडिंग येतले किंवा हे एक अश्युरन्स मेळटले की आपूण जे कितें सांगता ते म्हजी फॅमिली आयकता, तेन्ना म्हाका दिसता फाल्यां स्कुलान कितें जावं किंवा भायर कितें जावं खंयी कितें जावं ताका केन्नाय कितेंय सांगपाचें आसूं ही वील फर्स्ट कम टू द फॅमिली आनी तो खंयचीय गजाल खूब ओपनली आपल्या फॅमिलीक आपल्या पेरंट्सांक सांगपाक पावता. आमी थिएटर विथ फॅमिलीज म्हणून एक वर्कशॉप केलो डॉक्टर तन्वी बांबोळकर हांणी आणि तातूंत आमी सगळ्या फॅमिलीक इन्वॉल्व केले. आमी सांगिल्लें की भुरगे प्लस ताजे आवय किंवा बापूय जो कोण आसा आणि लास्ट एक तन्वीन तांकां सांगलें की युअर एंटायर फॅमिली हॅज टू परफॉर्म. ऑफकोर्स ऑनलायन मिडियम आशिल्लें, वी कुडंट डू मच, पण आमी तांकां सांगलें की एंटायर फॅमिली हॅज टू गेट इन्वॉल्वड आनी तुमी एक ल्हानसो स्कीट परफॉर्म करपाचो. काय फॅमिलीनी आमकां सांगलें की फर्स्ट टायम इन अवर लायफ वी सॅट डावन अँड वी डिस्कस समथींग. आमी कितें तरी एकामेकां कडेन उलयलें, डिस्कस केलें आनी आमी आज परफॉर्म केलें. हाच्या पयलीं आमी केन्नाच अशे तरेचें करूं नाशिल्लें. अँड देन दे रियलायज हाव जॉयफूल इट इज, कितले तातूंतल्यान मजा येता, कितले तातूंतल्यान बॉन्डिंग वाडटा. सो ह्यो सगळ्यो गजाली कोणे तरी सांगल्या उपरांत न्ही म्हाका दिसता आमी स्वताच करपाक जाय. इट वील एड व्हॅल्यू टू द फॅमिली, इट वील एड व्हॅल्यू टू द चायल्ड. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की हो फॅमिली टायम आमी खंय तरी सोदून काडया. आनी आतां कोवीड काळात तर हाची गरज चड वाडल्या, कारण भुरग्यांक फ्रेंड्स मेळनात, स्कूल मेळना, कोणा बरोबर खेळपाक मेळना. अशा वेळार पेरंट्स किंवा घरांत जी कोण आसा तीच तांची फ्रेंड्स आसा, तीच तांची फॅमिली आसा. सो तीच तांचे सगळें कितें जेन्ना आसा तेन्ना आय थिंक खंय तरी तो एज फॅक्टर कमी करपा खातीर अशे तरेच्यो गजाली आमकां करच्यो पडटल्यो आनी त्यो करप खूब म्हत्वाचें आसा. जस्ट नेक्स्ट पिक्चर मातशें जर आमी पळोवंक शकतात जाल्यार येस. सो हांवें जशें बरोबर म्हळें तशेंच हें आनी एक एग्जाम्पल की भुरगीं कशे तरेन रिएक्ट करतात आनी आमी भुरग्यांक जे अंडर एस्टिमेट करतात. हे अनादर एका वर्कशॉपांतलेच एका भुरग्याचे हे एक्सप्रेशन हांवें तांकां हे पिक्चर धाडिल्लें आनी तांकां सांगिल्लें की ह्या पिक्चराचेर आदारीत जे तुमकां कितें दिसता ते तुमी सांगपाचें, ते तुमी बरोवन धाडपाचें. आणि ह्या पिक्चरांतल्यान ह्या भुरग्यान इतलो सुंदर एसे बरयलो आणि ताणें ऑफकोर्स सगळें डिस्क्रायब केलें की स्नेक्स आसा आनी सोरोप आसा आनी चिमण्यो आसा आनी चिमण्यो तांचेर आड्डता कशें दिसता आनी ऑल दॅट. आनी निमाणें ताणें एक लायन बरयली की केदोय जरी ल्हान कोणी आसलो तरी ताचो केन्ना ना केन्ना आमकां उपयोग जावपाक शकता किंवा तो आमकां हेल्प करपाक शकता, हे पिक्चर पळोवन आमकां कळटा म्हणून. सो इट वॉज अ ब्युटिफूल थिंग आनी बाकीच्यांनी बी खूब वेगवेगळे तरेचे रिएक्शन्स धाडली ह्या पिक्चरा उपरांत. आणि अगेन म्हणजे हांवें जशें म्हळें की परत विचार करपाक लायले की इतली ल्हान भुरगीं पूण तांची विचार करपाची क्षमता, तांचो थिंकींग पावर इतलो आसा की आय थिंक वी नीड टू अगेन एंड अगेन थिंक ऑफ दॅट सेम डायलॉग की खरेंच भुरग्यांक काय कळना काय आमी तांकां आयकुपाक कमी पडटात. नेक्स्ट पिक्चर मातशें दाखयता प्लीज. येस. हातून तुमकां ऑफकोर्स खूब स्मायलिंग आनी सरप्रायझींग फेसीस दिसतल्यो, बट इफ यू वॉच क्लोजली देर इज वन विंडो. ऑफकोर्स दिस इज आमच्या कॅम्पाचे कॅम्प चालू आसतनाचो हो फोटो आनी तन्वी बांबोळकार हो थिएटर क्लास घेताले आनी शी वॉज टिचींग दॅम एक्सप्रेशन, ते वेगळे वेगळे इमोशन्स तांकां शिकयताले आनी सरप्रायज ह्या इमोशना वेळार भुरगीं रिएक्ट करतालीं आनी तन्वीचे एक सुंदर माजर आसा जे तुमकां खूब जाणांक खबर आसतलें, फिबी म्हणून. तन्वीन फिबीक दाखयलें विंडोर आनी सगळ्यांनी दीस वॉज अ नॅचरल एक्सप्रेशन. जे रिएक्शन जी तुमकां दिसता ती म्हणजे त्या मुवमेंटाची ती रिएक्शन्स आशिल्ली. आय थिंक अशे स्मॉल जॉयज किंवा ही जी रिएक्शन्स आसात हे स्मॉल जॉयज आमी घरांनी बी खूब इजिली मेळोवपाक शकतात. हांव म्हणना की सगळे जाणांक पॅट्स हाडप पॉसिबल जातलें, बट देर आर स्मॉल थिंग्स जातून भुरगीं खोस मेळयतात, आनंद मेळयतात आनी हे ल्हान ल्हान जॉयज घरान क्रिएट करप आमकां मात्तूय डिफिकल्ट ना. आमकां जर आमची भुरगीं प्रायोरिटी आसा हे जर आमकां कळ्ळें, हे जर आमकां दिसलें जाल्यार आमी सर्टनली म्हाका दिसता अशे तरेचे जॉयज क्रिएट करपाक शकतात. फक्त पॅट्स न्ही, देर आर सो मेनी थिंग्स वेर वी कॅन इन्वॉल्व चिल्ड्रन. जशें हांवें म्हळें की कुकिंग सारकेली गजाल म्हणया, गार्डनिंग सारकेली गजाल म्हणया. हांव जाणा कितलेशेच भुरग्यांनी ह्या कोवीड काळात स्पेशली घरा आसतना आपल्या आवय बापायक हेल्प केला, किचनान हेल्प केला, घरांतल्यो गजाली करपाक हेल्प केला, गार्डनिंगान हेल्प केला. आनी जर अजुनूय तुमी हे ट्राय करुना जाल्यार प्लीज ट्राय करात की तुमी ल्हान भुरग्यांक ज्यो गजाली आज मेरेन तुमकां दिसताल्यो की भुरग्यांनी करप न्ही किंवा थंय तांकां आमी इन्वॉल्व करया नाका, थंय तुमी भुरग्यांक इन्वॉल्व करून पळयात.
तांकां दे फील पार्ट ऑफ वॉट इज हॅपनिंग अराउंड. कारण जे युजली ती करताली, जो टायम ती स्कुलान स्पेंड करताली किंवा हेर कडेन स्पेंड करताली, तो टायम तांचो आतां फ्री उरिल्ल्या कारणान दे डोंट नो वॉट टू डू. आणि अशा वेळार तुमच्या घरातल्या हेर गजालींनी जर तांकां आमी इन्वॉल्व करून घेतले जाल्यार आय एम प्रिटी शुअर की तांकां खंय तरी तो वेळ परत मेळिल्ल्या भशेन जातले. खंय तरी तांकां तांचो इन्वॉल्वमेंट वाडिल्ले कारणान एक खंय तरी पॉझिटिव्हिटी मेळटली, जाका लागून will be able to create a better environment for kids. So I think as far as family is concerned, these are some little things that probably we can work around. आणि as a facilitator म्हाका म्हज्या पेरेंट्सां कडेन इंटरेक्ट करता आसतना किंवा ज्या स्कुलांनी हांव इन्वॉल्व आसा त्या स्कुलांच्या पेरेंट्सां कडेन इंटरेक्ट करता आसतना ज्यो गजाली दिसल्यो तातले थोडेशे एक्सपिरियन्सीस हांवें तुमच्या कडेन शेअर करपाचो यत्न केलो. I'm going to the next aspect, which is a very important aspect, आणि जो सध्या भुरगीं खूप म्हळ्यार खूप मिस करता, आणि ते म्हळ्यार स्कूल. जस्ट नेक्स्ट पिक्चर मातशें प्ले करतात. येस. सो एका जस्ट अशाच आनी एका वर्कशॉपाक हांवें तांकां सांगलें की इमॅजिन करात की तुमचें स्कूल स्टार्ट जाला आनी what could be a picture that comes to your mind, कितें तुमकां दिसता की स्कूल सुरू जाल्या उपरांत कितें जातलें. आणि एका भुरग्यान हें ड्रॉइंग काडलें. हांवें ताका विचारलें कितें काडलां तुवें. सो तो म्हणपाक लागलो स्कूल स्टार्ट जाला आनी सगळे जाण इतले खूश जाला की तांणी स्कूल सजयला, माळो घाल्यात आणि फुलां घाल्यात आणि आमचे हांव म्हजे फ्रेंड्स आमी सगळे जाणां लाडू पेडे चॉकलेट्स घेवन स्कुलांनी गेल्यात आणि इट्स अ फेस्टिवल बिकॉज स्कूल परत सुरू जाला. नेक्स्ट पिक्चर. येस. सो दिस वॉज अनदर ड्रॉइंग की फ्रेंड्स मेळ्ळ्यात, आमी सगळीं जाणां खूब खूश आसात. सो जेन्ना जेन्ना हांवें भुरग्यांक विचारलां की तुमकां मजा येता आसतली न्ही घरा, सुटी वाडली तेन्ना वेदर इट इज अ किड ऑफ 3 or 4 years or कॉलेज गोईंग भुरगो आसत, ताणें म्हाका सांगलां ना आमकां केन्ना काय स्कूल सुरू जाल्यार पुरो जाला. बिकॉज एवरी वन इज मिसिंग देअर स्कूल, मिसिंग देअर टिचर्स, मिसिंग द एनवायरमेंट अँड मिसिंग देअर फ्रेंड्स. ल्हान भुरगीं खास करून जी आसात तांकां तर कांय जाणांक बाबड्यांक स्कूल कितें तेंय अजून खबर ना. ती खूब एक्सायटमेंटान राविल्ली की आमी स्कुलाक वतली आनी तांकां अजून स्कुलाक वचूंकूच मेळना. आणि ज्यांनी कोणी स्कूल पळयला तांकां त्यांच्या टिचर्सांची, त्यांच्या बाकीच्या फेलो स्टुडंट्सांची याद येता आणि ताका लागून एक खूब विचित्र त्यांची मनस्थिती जाल्या की कित्याक आमकां आमच्या बरोबरच्या भुरग्यांक मेळपाक मेळना, कित्याक आमकां तांच्या कडेन उलोवपाक मेळना. आनी तांच्या खातीर स्कूल हे हो कन्सेप्टूच खंय तरी आतां बदलपाक लागला. आणि स्कूल ऑफलायन करपाक मेळना म्हणून आमी ऑनलायना कडेन गेली. ऑफकोर्स हॅट्स ऑफ टू एवरी टीचर हू हॅज पुट इन देअर एफर्ट्स टू डू देअर लेवल बेस्ट. कारण टिचर्सां खातीर हे इजी नाशिल्लें. इट वॉज अ ट्रायिंग टायम फॉर टिचर्स. कारण वेगवेगळ्या एज ग्रुपांतले टिचर्स आसात. कांय जाणांक टेक्नॉलॉजी कडेन तशें खबर नाशिल्ले, टेक्नॉलॉजी बद्दल कशे तरेन टेक्नॉलॉजी कडेन रिएक्ट करप तांकां खबर नाशिल्ले, अश्योय टिचर्स आशिल्ल्यो. बट सगळ्या टिचर्सांनी आपल्या स्टुडंट्सां खातीर, भुरग्यां खातीर कशे तरी ह्या टेक्नॉलॉजी कडेन मेळ घालून घेतलो आणि वेगवेगळ्या स्तराचेर काम जालें. वेदर इट इज एज्युकेशन डिपार्टमेंट, वेदर इट इज SCRT म्हणया किंवा हायर एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणया, जे चॅनल्स आसात गोंयांत, प्रुडंट सारकेलो तांणी टायअप केले, तांणी लेसन्स आपल्या चॅनलांचेर दाखोवपाक सुरवात केली. कोंकणी भाशा मंडळा सारकेलो NGO आशिल्लो ताणें कोंकणी, खास करून कोंकणी विशया भितर एज्युकेशनल ब्लॉग्स म्हणया किंवा OERs तयार केले. आणि अशें सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्यो गजाली केल्यो. पूण हे करता आसतना भुरग्यांक हाचो कसो आनी कितलो लाव जातलो, तांकां हाचो आदार कसो जातलो, ती कशे तरेन रिएक्ट करतली हे घडये आमकां कोणाकूच खबर नाशिल्लें. बिकॉज हो सगळोच मिडियम आमच्या खातीर नवो आशिल्लो आनी ताका लागून हे आमी केलां खरें, पूण भुरगीं ताका कशी रिएक्ट करतली हे कळपाक म्हाका दिसता फाटले 1 वर्स गेले. कारण खूब जाणांनी वेगळे वेगळे एक्सपेरिमेंट्स केले. प्रायमरी खातीर गुगल मीट आनी ह्यो सगळ्यो गजाली कडेक दवरून फक्त व्हिडिओज धाडून किंवा वर्कशीट्स धाडून ट्राय केले. थोडे हायर जे क्लासेस आशिल्ले तांच्या खातीर गुगल मीट, झूम आनी ह्या सगळ्या गजालींचो यूज केलो. सो 1 वर्स म्हाका दिसता आमचे फक्त एक्सपेरिमेंटाक गेला, समजुपाक गेला की भुरगीं कशे तरेन रिएक्ट करतात, भुरगीं कशे तरेन ह्या सगळ्या गजालीक
रिएक्ट करतली कशे तरेन समजतली हे कळपा खातीर खंय तरी टायम गेला. म्हाका दिसता आतां खंय तरी आमकां परत विचार करपाची गरज आसा की आमी जे फाटले 1 वर्सान केला ताचो कितें इफेक्ट जाला, ताका भुरग्यांनी खरें कशें रिएक्ट केला एंड हाव आर वी गोइंग टू गो अहेड विथ इट. बिकॉज बेसिक काय प्रॉब्लेम्स आसात ज्या प्रॉब्लेम्सांक अजूनय आमच्या कडेन सोल्युशन ना. जस्ट नेक्स्ट ड्रॉइंग जर दाखोवपाक शकता जाल्यार इट्स अ फोटो एक्चुअली. म्हाका दिसता हे फोटोज खूब व्हायरल जाल्ले बट ही परिस्थिती फाटल्या 1 वर्सानूय बदलूंक ना. देर आर सो मेनी एरियाज इन गोवा जंय कनेक्टिविटी ना, जंय इंटरनेट ना, जंय इंटरनेटाचो एक्सेस ना, आनी ते नाशिल्ल्या कारणान भुरग्यांक अशे तरेन रानांनी वचून शिकचे पडटा, जंय रेंज आसा थंय वचून धडपडचें पडटा आनी ही परिस्थिती अजूनय चेंज जावंक ना अनफॉर्च्युनेटली. नेक्स्ट पिक्चर. सो दिस इज नॉट इन गोवा ऑफकोर्स बट हे खूब इंटरेस्टिंग पिक्चर जे संगीता नायक हांणी आपल्या प्रोफायलाचेर घाल्ले आनी म्हाका दिसलें की हांवें हे दाखोवपाक जाय. दिस इज नॉट अबाउट ऑनलायन एज्युकेशन, दिस इज अबाउट जस्ट द एफर्ट्स म्हणया किंवा जी जिद्द भुरग्यां मदीं आसता ती की हे एक भुरगे जे शेतान वचून त्या शेताची राखण करता पण ताची जिद्द इतली आसा, ताजो हार्डवर्क इतलो आसा की ते पुस्तकां घेवन थंय वता आनी थंय बसून अभ्यास करता. सो म्हाका दिसता आमकां जें दिसता की भुरगीं सद्या घरा आशिल्ल्या कारणान तांकां मजा येता आसतली, तांकां शिकपाचें नासतलें, जशे हे भुरगे ह्या शेतान वचून काम करतात आनी काम करता आसतना शिकता, तशीच आमची भुरगीं आसा जांकां शिकपाची उमेद आसा, जांकां शिकपाकूच जाय अशें न्ही, तांकां समजुपाची उमेद आसा, तांकां टिचरी कडल्यान आयकुपाची उमेद आसा. आनी सो जेन्ना आमी सद्या अजुनूय बी ऑनलायन माध्यमांतल्यानूच मुखार वता तेन्ना खंय तरी आमकां आतां नवीन थोड्योश्यो वाटो सोदच्यो पडटल्यो, जाका लागून हांव म्हणना की शिक्षणान कितें बदल जातलो पूण टिचर्स आनी भुरग्यांचें जें इंटरेक्शन आसा तातूंत खंय तरी बदल जावपाची गरज आसा. म्हाका याद आसा की लास्ट इयर जेन्ना हे सगळें सुरू जालें तेन्ना एका टिचरान म्हळें की आपणे गुगल मिटार क्लास स्टार्ट केली आनी क्लास जेन्ना ओपन जाली आनी सगळीं भुरगीं एड जाली तेन्ना इतलो थंय बोवाळ आशिल्लो की भुरग्यांनी इतले तेंपान एकामेकांक पळयल्ले आनी आपल्याक कळना कितें करप म्हणटा तें आपणें गुगल मीट बंद केलो आनी आपणें डिसायड केलें की आपूण आनी गुगल मीट घेवचें ना. सो आय थिंक अशी एक्झाम्पल्स अश्यो गजाली घडत रावतल्यो बिकॉज चिल्ड्रन आर मिसिंग इच अदर. बट आय थिंक वी शूड ऑल्सो अंडरस्टँड की एज टीचर्स दे आर ऑल्सो मिसिंग यू आनी त्या खातीर अशे तरेचे वे आउट्स आमकां काडचे पडटले. एक जस्ट एका पालका कडेन उलयतना एका पालकान सहज म्हाका म्हळें की एक गजाल त्या कोविड काळान आपल्याक कळ्ळी की सिलेबस जे आसा भुरग्यांचे ते शिकपा खातीर भुरग्यांक शाळेन धाडपाची गरज ना. आनी आय कम्प्लिटली अग्री विथ दॅट पॅरंट की एब्सोल्युटली जे सिलेबस आसा ते शिकपा खातीर भुरग्यांक शाळेक वचपाची अजिबात गरज ना, ते घराय बी भुरगीं शिकपाक शकता, टेक्स्ट बुक्स वाचून इजिली एक्झाम्स पासूय जावपाक शकता. पूण भुरग्यांक ताज्याय पेक्षा चड शिकपाची आनी ताज्या पेक्षा चड जाणून घेवपाची उमेद आसता म्हणून भुरगीं शाळेन वतात. सो म्हाका दिसता कोविडान आमकां फक्त ऑनलायन माध्यमा कडेन जुळून घेवपाक शिकोवना जाल्यार जे आमचे कांय ठरावीक गजाली आशिल्ल्यो, ठरावीक आमचे समज आशिल्ले तेय बी ऑनलायन करपाक एक चान्स दिला की एक्चुअली भुरगीं स्कुलान येतात ते कितें शिकपा खातीर आनी कितें आमी तांकां शिकोवपाक जाय. ज्या एज्युकेशन सिस्टमाचो, ज्या रॉट सिस्टमाचो, ज्या रोबोटीक सिस्टमाचो आमी परत परत उल्लेख करतात की भुरग्यांक आमी फक्त मशिनाच करतात काय कितें, हे सगळे विचार करपाचो एक स्कोप आमकां कोविडान दिला आनी आय थिंक वी हॅव टू थिंक अबाउट दीस आनी हातूंतल्यान कितें तरी बरें भायर सरतले अशी अपेक्षा आमी निश्चितूच बाळगूंक शकतात. एक्झामीच्या बाबतीन फाटले कांय दीस रादर म्हाका दिसता वर्सूयभर खूब बोवाळ जालो, वेदर इट इज एसएससी एक्झाम्स, 12th स्टँडर्ड एक्झाम्स, ग्रॅज्युएशन लेवल एक्झाम्स आनी एक्झाम्स आसच्यो काय नासच्यो हाचेरूय बी खूब चर्नींग जालें. पूण म्हाका दिसता खास करून ल्हान भुरग्यांचो जेन्ना आमी विचार करतात तेन्ना एक्झाम्स ही गरज काय ह्या एका वर्सान भुरगीं कितें समजल्या हे जाणा जावन घेवपाची गरज, ह्या एका हाजेर आमी थारावंक शकतात की खरेंच ह्या ल्हान भुरग्यांक खास करून जी 1st to 4th स्टँडर्डाची भुरगीं आसा तांकां एक्झाम दिवप गरजेचें आसा. कारण हांवें खूब टिचरांचो ठास पळयलो ज्यांनी वर्कशीट्स धाडली, ज्यांनी ऑनलायन एक्झाम्स घेतल्यो ल्हान भुरग्यां खातीर आनी खूब त्रास आशिल्लो की ना ती जरी प्रायमरीची जाली तरी तांकां नेक्स्ट स्टँडर्डान वचपाक आमी ना जाल्यार कितें करतलीं, कशें तांकां मार्क्स दितलीं. कांय शाळा अश्यो आशिल्ल्यो ज्यांनी वेगळ्यो वाटोय बी आपणायल्यो,
आम्ही स्वतः कोंकणी भाषा मंडळाच्या शाळेत डिसाईड केले की आम्ही एक्झाम्स आमच्या प्रायमरीच्या भुरग्यां खातीर घेवची ना. तांचे जे नोटबुक्स आसात तेच आम्ही तपासून तातूंतल्यान आम्ही जी ग्रेड दिवपाक जाय ती दितली. सो कांय शाळांनी अशे तरेचे चायल्ड सेंट्रीक निर्णय घेतले आणि अशे तरेचे निर्णय घेवपाची म्हाका दिसता गरज आसा. when we are looking at another year which might also pass in a similar manner. So जाता तितले चायल्ड सेंट्रीक डिसिजन्स घेवनूच आमी मुखार वचपाक जाय बिकॉज आय रियलायज की आमी सगळ्यांनीच हे रियलायज करपाची गरज आसा की मे बी जेन्ना एक्चुअली शाळा सुरू जातली तेन्ना भुरगीं जेन्ना परत येतली तेन्ना फाटल्या 2 वर्साचो थोडोफार बॅकलॉग घेवन ही भुरगीं येतली. ज्यो गजाली तांकां कळूंक ना त्यो सोडून आमी मुखार वचपाक शकची ना. घडये आमकां त्यो परत रिवायज करच्यो पडटल्यो. अशीं बी भुरगीं आसतलीं जांकां घरा सपोर्ट ना, ज्यांच्या पॅरंट्सांक शक्य जालें ना तांकां शिकोवप, ज्यांच्या घरान शिक्षण ना तांकां तांची सिच्युएशन वायट आसपाक शकता. अशा भुरग्यांक आमकां परत शिकोवचें पडटलें. बट आय थिंक वी नीड टू बी प्रिपेर्ड फॉर ऑल दीस एज टीचर्स बिकॉज एंड ऑफ द डे आमकां फक्त तांकां स्टँडर्ड्स पास करून मुखार धाडपाचें ना आनी त्या 10th स्टँडर्डाच्या एक्झामी कडेन पावोवपाचें ना. तांकां समजप, तांकां कन्सेप्ट समजप म्हत्वाचें आसा आनी ते लक्षांत दवरूनच आय थिंक आमी मुखावेली वाटचाल करपाची गरज आसा. Having said that, I come to a very important aspect, which is all of us, or जाका आमी सोसायटी म्हणटा, जाका आमी समाज म्हणटा, आमी सगळ्यांनीच कांय गजालीं कडेन आतां खूब वेगळ्या तरेन पळोवपाची गरज आसा आनी ज्यो गजाली आमी थोड्या फार लिमिट्सांनी उलयतालीं त्यो गजाली म्हाका दिसता ह्या कोवीड काळाक लागून आमकां आतां खूब व्हडलो एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा ह्या गजालीं खातीर. one important thing is developing your skills. हांव सहज हो स्टेटमेंट करपाक शकता की ज्या मनशाक थोडेशें कितें तरी क्रिएटीव बॅकींग आशिल्लें, ज्या मनशाक थोड्योश्यो कितें आसपाक शकता, ते डान्स आसूं किंवा म्युजीक आसूं किंवा ड्रॉइंग आर्ट आसूं, ह्या सगळ्याचें बॅकींग आशिल्लें, ताका हो कोवीड काळ थोडोसो बऱ्या तरेन मुखार व्हरपाक एक एडिशनल स्कोप मेळ्ळो अशें म्हाका तरी दिसता. बिकॉज आय हॅव सो मेनी एग्जाम्पल्स वेर खूब जाणांचे जॉब गेले, खूब जाणांक जॉबा वयल्यान काडले, खूब जाणांचेर खूब वायट परिस्थिती आयली, बिझनेसाक खूब मार बसलो. ह्या सगळ्यांनी आपल्या कडेन जे एडिशनल क्रिएटीव स्किल्स आशिल्ली किंवा जे एक स्कील बेनिफीट आशिल्ले ते स्किल्स घेवन खंय तरी आपली वाट मुखार व्हेली. सो आय थिंक आमी परत थंयच येवपाक जाय की आमच्या ज्या एज्युकेशनान आमकां फक्त डॉक्टर ऑर इंजिनियर्स ऑर ह्यो सगळ्यो गजाली जावपाक चड एनकरेजमेंट मेळटा, थंय खंय तरी आमकां ह्या स्किल्सांचेर आतां परत विचार करचोच पडटलो. कित्याक कितलीशींच एग्जाम्पल्स आमी डे इन एंड डे आउट नॅशनल लेवलाचेर, इंटरनॅशनल लेवलाचेर आयकतात, पळयतात, तांच्या बद्दल वाचतात. आमी सचिन तेंडुलकरा बद्दल उलयतात आनी आमी विराट कोहली बद्दल उलयतात आनी आमी कितलेशेच एक्टर्सां बद्दल उलयतात ज्यांचें शिक्षण खूब कमी आशिल्लें, और आमी अशा कितलेशेच जाणां बद्दल उलयतात ज्यांनी आपलें शिक्षण घेवन कोण तरी दोतोर जालो, इंजिनियर जालो, पूण एक टायम आयलो जेन्ना तांणी तें सोडून दे केम बॅक टू द थिंग्स दॅट दे लव. हांव स्वता भांगरभूंय खातीर यंगिस्तान नांवाचो एक कॉलम चलयता आनी थंय आतां मेरेन आय थिंक हांव ऑलमोस्ट 60-70 तरणाट्यांक फिचर केला आसतलें. तातूंतल्या अर्द्या वयर तरणाटे अशे आसात जेणी म्हाका सांगलें की आमी शिक्षण एका गजालीन घेतिल्लें पूण अल्टिमेटली वी केम टू अ पॉयंट की आमकां दिसलें की दीस इज नॉट वॉट आय वॉन्टेड टू डू. आपणें तें सोडलें आनी मागीर आयज आपूण आपल्याक जें आवडटा तें करता आनी तातूंतल्यान आपल्याक पयशेय बी मेळटा आनी आपूण समाधानी बी आसा. I think we need to rethink about this. We need to unlearn a lot of things. जर आमकां दिसता की ना 10th 12th ते मार्क्सूच इम्पॉर्टंट, थंय खंय तरी आमकां आमच्या भुरग्यांक जें आवडटा तें करपाची संद तांकां दिवपाची गरज आसा, वाव दिवपाचो गरज आसा आनी तें केलें जाल्यार आय एम शुअर आमी आमच्या भुरग्यां खातीर एक बरो फ्युचर क्रिएट करपाक शकतली. So I think this creative development, this skill development is very very important in today's time. आणि वी डोंट नो की हे हो वेळ केन्ना बदलतलो, कसो बदलतलो, मुखार घडये कोविडा पेक्षाय बी वेगळी आव्हानां आमच्या मुखार येवपाक शकतात. पूण त्या सगळ्यां खातीर जर आमी प्रिपेर्ड रावतली जाल्यार आमच्या मदीं ज्यो स्किल्स आसात, आमच्या मदीं जी कला आसा ती जाणून घेवपाची आनी ती बऱ्या तरेन फुलोवपाची गरज आसा आनी तें करपा खातीर आमच्या ल्हान भुरग्यांक आतांच आमी आदार दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. अलॉंग विथ क्रिएटीव डेव्हलपमेंट
फिजिकल डेव्हलपमेंट इज अगेन अ मस्ट. आता खूप पेरेंट्स कंप्लेन करतात की भुरगीं घरा आशिल्ल्या कारणान लेट उठतात, तांचे काय फिजिकल एक्सरसाइज जायना, त्यो सगळ्यो गजाली जायनात. बट लायक आय सेड अर्लियर की घडये आयज तुमकां तुमचो पीटी टीचर ना किंवा पीटी टीचराचे असिस्टन्स ना, बट तुमकां तुमच्या भुरग्यां बरोबर घरा ह्यो सगळ्यो गजाली करप शक्य आसा. देर आर सो मेनी व्हिडिओज ऑन युट्यूब जातून वेगवेगळ्या तरेचे एक्सरसाइजीस तुमच्या भुरग्यां खातीर अवेलेबल आसात. योगा म्हणया किंवा ह्यो सगळ्यो गजाली अवेलेबल आसा. ऑल दॅट यू नीड इज तुम्ही आयज तांचे फॅसिलिटेटेड जावन तुम्ही भुरग्यां बरोबर हे सगळें करपाची गरज आसा. आय एम शुअर दॅट्स possible. Another important thing that we need to do as society is, I think we need to stop stereotyping a lot of things. हांव हाजेर चड उलयना बिकॉज वेगळो लेक्चर जावपाक शकता, बट एकूच गजाल जी म्हाका दिसता की आमी कोविड टायमान सुद्दां स्टेरियोटायपींग करप सोडलें ना. आमी खुबश्यो गजाली केल्यो जंय आयजूय आमी आमच्या शेजरा म्हणया आमच्या फॅमिलीन म्हणया कोविड पेशंट आसलो जाल्यार ताका वेगळ्या तरेन पळयतात. खंय तरी आमकां भंय दिसता, ताजो कन्सर्न उलोवन दाखोवपाक सुद्दां भंय दिसता किंवा ताका फोन करपाक आमकां भंय दिसता. मेळप तर पॉसिबलूच ना. बट आय थिंक all that patient or that person needs today is just तुमची दोन उतरां, तुमच्या दोन मायेच्या उतरांची तांकां गरज आसपाक शकता. आनी हें आमी करपाची गरज आसा. जें आमी करतलीं, जशें हांव वदळच्यान म्हणटा, जें आमी करतलीं तेंच आमची भुरगीं पळयतलीं. सो इट इज व्हेरी ऑब्वियस की आज जर आमी ती एम्पथी सोसायटी कडेन दाखयली, वेदर इट इज कोविड ऑर एनी अदर कायंड ऑफ सिच्युएशन, जाल्यार आमची भुरगीं बी ते शिकतलीं. आनी आय थिंक आमच्या भुरग्यांनी जर एम्पथीक जावचें अशें तुमकां दिसता, बरे तरेन वाडचें आनी मनीसपण जगचें अशें तुमकां दिसता, जाल्यार हें आमी आयज करपाची खूब गरज आसा. I think we need to take help when we require it. खूप पेरेंट्स म्हज्या कडेन आयज येतात जंय तांची भुरगीं खंय तरी हायस्कुलाक पावल्या किंवा कॉलेजीक पावल्यात आनी देर आर सिच्युएशन्स, देर आर प्रॉब्लेम्स, देर आर क्वेश्चन्स दॅट दे डोंट फायंड आन्सर्स टू. आनी ती म्हाका विचारतात, तुका कोणी कावन्सिलरा बद्दल खबर आसा? डू यू नो एनी सायकोलॉजिस्ट? डू यू नो एनीवन हू कॅन हेल्प? म्हजो भुरगो असो वागता, म्हजो भुरगो तसो वागता. And then I realized की थोडेशे पयलीं जर हो पेरंट त्या भुरग्याक घेवन आयिल्लो जाल्यार मे बी आनी चड बरो हेल्प ताका जावं येतालो. सो ज्या मोमेंटाक आमकां दिसता की समथींग इज रॉंग, समथींग इज देर वेर आय कॅनॉट फायंड द आन्सर एज अ लेमॅन, म्हाका दिसता देर आर पीपल हू कॅन हेल्प अस. देर आर कावन्सिलर्स, देर आर एक्सपर्ट्स, देर आर सायकोलॉजिस्ट, देर आर सायकियाट्रिस्ट. जस्ट आमकां म्हाका दिसता आमी तो जो टॅबू आमच्या तकलेन आसा तो काडून उडोवपाची गरज आसा. I have a friend in IPHB. म्हाका थंय वचून ताचो हेल्प घेवपाकूय कांयच दिसना. खूब जाणांक IPHB म्हळ्यार तें पिशाचें हॉस्पिटल, थंय आपणें वचपाचें अशें दिसता. बट आय थिंक वेन वी नीड हेल्प, वी नीड टू टेक हेल्प. आनी आमच्या भुरग्यांच्या बाबतींत तर आमी आनीकूय हो हेल्प घेवपाची गरज आसा. देर आर सो मेनी NGOs इन गोवा, CRG सारकेले NGO आसा किंवा खूब सेतू सारकेले आसा, सांगात सारकेले NGOs आसा, विचार जे रावल्यात तुमकां हेल्प करपाक. आनी म्हाका दिसता तांचो हेल्प घेवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना आमकां दिसता वाट पळोवं नाकात, डिले करनाकात, ज्या मुमेंटाक दिसता तांचो हेल्प घेयात. वन मोर थिंग दॅट वी कॅन डू, आय थिंक सोशल मिडियाचो आमचेर आज इतलो भडीमार जाल्लो आसा, बट त्या सोशल मिडिया भितर खूब बऱ्योय गजाली आसा जाचो आमकां आदार जावपाक शकता. देर आर व्हेरी ब्युटिफूल युट्यूब चॅनल्स किंवा इंस्टाग्राम हँडल्स जातून खूब बऱ्या तरेन पॅरेंटिंगाचेर किंवा ह्या सगळ्या इश्यूजांचेर खूब जाण उलयतात. हांव जस्ट कांय एग्जाम्पल्स दिता. देर इज अ ब्युटिफूल इंस्टाग्राम हँडल कॉल्ड मायाज अम्मा. स्वाती जगदीश हिजो तो इन्स्टा हँडल. ती गोंयान आयिल्ली तेन्ना तिचें एकूच सेशन म्हाका अटेंड करपाक मेळिल्लें एंड आय वॉज सो हॅप्पी आनी म्हाका इतलो ताजो इन्फ्लुएन्स जालो की आय वॉज होपिंग टू फायंड हर समवेअर आनी म्हाका तिचें इन्स्टा हँडल मेळ्ळें. आनी ती इतले सुंदर व्हिडिओज थंय घालता किंवा इतले सुंदर तरेचे प्रोग्राम्स आनी इंटरॅक्शन्स ती घडोवन हाडटा जातून भुरग्यां कडेन कशें वागप किंवा जितले भुरग्यांचे इश्यूज आसात ते वेगवेगळे इश्यूज वेगवेगळ्या तरेन ती हँडल करता. सो आय थिंक अशे तरेचे लोक सोशल मिडियाचेर अवेलेबल आसा. देर इज शेफाली सबरी, हिचे सुंदर व्हिडिओज तुमकां युट्यूबाचेर मेळटले विथ रिगार्ड्स टू पॅरेंटिंग. आय थिंक आमी खंय तरी सोदून काडपाची गरज आसा. आनी जर आमी सोदून काडपाचो यत्न केलो जाल्यार ऑफकोर्स ह्यो सगळ्यो गजाली मेळटल्यो. पूण जशें आमी भुरग्यां खातीर सोशल मिडिया किंवा ह्यो सगळ्यो गजाली फिल्टर करतात,
तशें स्वताय खातीर करया आनी जे आमकां पूरक आसा आनी आमकां हेल्पफूल आसा ताचोच आदार आमी मुजरत घेवया. Yes. Before I end, Maka, since I am into children's workshops म्हणया किंवा लँग्वेज लर्निंग आणि स्टोरी टेलिंग आणि ह्यो सगळ्यो गजाली हांव नेमान करता आणि ताका लागून म्हाका दिसता की देर आर सो मेनी रिसोर्सेस अवेलेबल विच कॅन बी यूज ऑन ऑलमोस्ट एवरी डे म्हणजे मोबायल न्ही जाल्यार कितें टीव्ही न्ही जाल्यार कितें हाका जेन्ना आमी पुस्तकां किंवा वाचन हो जेन्ना आमी रिप्लेसमेंट दितात तेन्ना वाचन हाचो अर्थ फक्त पुस्तक काडलें आनी भुरग्या कडेन दिलें आनी आतां तूं वाच म्हळें म्हणून भुरगो वाचतलो अशें ना. देर आर सो मेनी थिंग्स दॅट वी कॅन डू विथ चिल्ड्रन. ज्यो गजाली आमी आमच्या वर्कशॉपाक करतात त्योच गजाली तुमी घरा करपाक शकतात. आमी जेन्ना अभिनवाच्या थ्रू एक्झिबिशन्स करतालीं भुरग्यां खातीर ल्हान भुरग्यांचे पेरंट्स आमच्या कडेन येताले आनी भुरगीं बाबडी हें जाय तें जाय म्हणून पुस्तकां मागतालीं आनी पेरंट्स तांकां एक सादो क्वेश्चन म्हणटाले तूं वाचतलो तुका कितें कळटलें आनी म्हाका हांसपाक येतालें. आय यूज टू अवॉयड कमेंटींग पण म्हाका दिसता 3-4 वर्साच्या भुरग्याक ऑब्वियसली वाचपाक येवचें ना. तुमी ताच्या बरोबर बसून वाचपाक जाय तुमी तांकां काणयो सांगपाक जाय आनी तेन्नाच तांकां खंय तरी ती वाचनाची आवड लागतली. सो ही वाचनाची आवड निर्माण जातली जाल्यार आयज तुमकां भुरग्यां बरोबर फक्त पुस्तक घेवन वाचनासतना यू कॅन डू एक्टिविटीज विथ देम. तुम्ही बेस्ड ऑन दॅट बुक बेस्ड ऑन दॅट स्टोरीज त्यांच्या बरोबर ड्रॉइंग्स काडपाक शकतात तांकां ड्रॉइंग्स काडपाक एनकरेज करपाक शकतात. तुम्ही ल्हान ल्हान स्टोरी क्ल्यूज घेवन तांच्या बरोबर स्टोरीज घडोवपाक शकतात. तुम्ही पोएम्स तांच्या बरोबर रिसायट करपाक शकतात तांकां रिसायट करपाक लावपाक शकतात. So there are so many things that can be explored based on stories, based on books, and there are so many resources available today. Just next picture मातशें दाखयात. येस आय होप तुमकां हे सारकें दिसता. हे जस्ट म्हाका ज्यो गजाली खबर आसा ज्यो डे इन एंड डे आउट हांव म्हज्या रिसर्चांतल्यान कंपायल करपाक शकले ह्यो सोडूनय बी कितल्योश्योच गजाली आसतल्यो जंय तुमकां बुक्स अवेलेबल आसा. देर आर फ्री वेबसायट्स लायक स्टोरी विवर किंवा अरविंद गुप्ता टॉयज किंवा आर्कायव्स नावाची एक वेबसायट आसा जंय फ्रीली बुक्स अवेलेबल आसा फ्रीली स्टोरीज अवेलेबल आसा. देर आर सो मेनी युट्यूब चॅनल्स हांवें जस्ट लिस्ट डावन केल्यात. तातूंत कोंकणी भाशा मंडळाच्या चॅनलीचेर तुमकां कोंकणीन स्टोरीज अवेलेबल आसा पोएम्स अवेलेबल आसा आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो बाकीच्या युट्यूब चॅनल्स आसा दीज आर रन बाय व्हेरी एमिनंट पीपल जंय खूब बरे स्टोरी टेलर्स म्हणया किंवा लेखक येवन स्वता स्टोरीज सांगतात पोएम्स सांगतात एक्टिविटीज करतात भुरग्यां खातीर. सो प्लीज हे सगळे युट्यूब चॅनल्स मुजरत तुमी एक्सप्लोर करचे. आणि ही जी सगळी पब्लिकेशन्स हांवें लिस्ट आउट केल्या हांगा फक्त 14 आसात हजारांनी पब्लिकेशन्स आसतली पूण हांवें मुजरत ही लिस्ट आउट केल्या बिकॉज दे डील विथ रिजनल बुक्स. आमकां सदांच दिसता की इंग्लीश वाचप किंवा इंग्लीश चिल्ड्रन्स लिटरेचर इज गुड लिटरेचर बट इमेन्स वर्क इज ऑन इन इंडियन लँग्वेजीस आणि खास करून हांव फक्त टायम ना म्हणून सगळ्यांचे हे घेना पूण ऑफकोर्स कोंकणी भाशा मंडळ कोंकणींतल्यान साहित्य निर्माण करतात पण एक तारा सारकेल्ली संस्था आसा जी नित्य नेमान एक व्हिजन दवरून भुरग्यां खातीर काम करता. प्लुटो आणि सायकल नावाची सुंदर तांची मॅगझिन्स येतात जी मुजरत तुम्ही सबस्क्राईब करपाक शकतात आणि ही मॅगझिन्स ही बुक्स तुमकां आदार दितली तुमच्या भुरग्यां कडेन एंगेज जावपाक बिकॉज ती फक्त तुमकां लिटरेचर दिना ते तुमकां आयडियाज दितात की कशे तरेन तुम्ही भुरग्यां कडेन इंडल्ज करपाक शकतात. आनी आय एम शुअर अशी कितलीशीच आनी आसतली जी तुमी आय थिंक एक सोदपाक लागले की प्रॉबेबली तुमकां बाकीचे सोदपाक मदत जातली. सो पळयता आसतना हांव इतलेंच म्हणन की आय थिंक जंय हांवें सुरवात केल्ली की भुरग्यांचे आयकुपाक शिकात कारण जशी भुरग्यांक आमचें जग दिसता तशें घडये आमकां दिसना. भुरगीं व्हडलीं जालीं की मागीर बाकीच्या सगळ्यांचें आयकून किंवा ह्या सोसायटीचो एक भाग म्हणटकर मागीर सगळ्यां भशेनूच चिंतपाक लागतात. पूण ल्हान आसतना भुरग्यांचें जग किंवा भुरग्यांक ज्या तरेन जग दिसता I think that is the real world, that is the real society, that is the real life that we all should live. कारण मागीर आमच्या तकलेन खूब वेगळे वेगळे तरेचे पर्स्पेक्टिव्स येतात वेगवेगळे तरेचे कोण कोण आमकां कितें कितें सांगता ताजेर आमचे ओपिनियन्स बिल्डअप जातात ओपिनियन्स बदलपाक लागतात पूण ल्हान आसतना त्या निरागस भुरग्याक जें दिसता किंवा ताका जें फील जाता दॅट इज आय थिंक द रियल लायफ आनी तेंच जर आमकां सदांच जगपाक मेळिल्लें जाल्यार प्रॉब्लेम जावचे नाशिल्ले. आमची सोसायटी आमी सगळीं खूब बरी आसतली आशिल्ली बट
थोडोसो जरी आमी यत्न केलो, थोडेशे जरी आमी लर्निंग केले जाल्यार आय एम प्रिटी शुअर की आमकां ते शक्य आसा. आणि सोंपयता आसतना जस्ट लास्ट कांय पिक्चर्स हांव तुमकां दाखोवंक सोदता इतलेच खातीर की जशें हांवें म्हळें की नादर आमच्या वर्कशॉपांतलेच हे थोडीशी ड्रॉइंग्स जंय तांकां एक ल्हान कविता आमी शिकयल्ली सर्वेश्वर दयाल सक्सेनाची की तो त्या कवितेन म्हणटा की आपल्याक जर बंदूक मेळिल्ली म्हणजे एक भुरगें म्हणटा आपल्याक बंदूक मेळिल्ली जाल्यार त्या बंदुकीचे आपूण 2 कुडके करतलो आशिल्लो आनी ताची पिचकारी करून हे सगळें जग रंगयतलो आशिल्लो. सो त्या कवितेचेर बेस्ड थोडीशी ड्रॉइंग्स काडपाक आमी भुरग्यांक सांगली आनी तांणी ही ड्रॉइंग्स काडली. Just next kind drawings. Yes. So the colorful fish. Next. येस सो आमी युजली भुरग्यांक जेन्ना सांगतात तेन्ना भुरग्यांचे आमचे दोंगर पांचवे आसता पूण भुरग्यां खातीर ते दोंगर अशे बी रंगतात. नेक्स्ट. येस सो दीस वॉज अबाउट दॅट पोयम जंय आमी तांकां ती पोयम शिकयल्ली आनी जस्ट तुमी तो सूर्य सुद्दां पळयलो जाल्यार कितलो कलरफूल सूर्य भुरग्यांच्या नदरेंतल्यान आमकां दिसपाक शकता. सो सोंपयता आसतना हांव इतलेंच म्हणन की भुरग्यांच्या नदरेंतल्यान भुरग्यांच्या दोळ्यांतल्यान आमी जग पळोवपाक शिकया. आय एम शुअर इट इज व्हेरी ब्युटिफूल आनी ते तशेंच उरूं. थँक यू सो मच. देव बरें करूं अन्वेषा दिदी. खूब मोलादीक म्हायती तुवें आयच्या ह्या लर्निंग टू अनलर्न ह्या सेशना वरवीं लोकां मेरेन पावयल्या. आमकां फेसबुकार जॉयन जाल्ल्या कांय मानेस्तांचे प्रश्न हांव घेतां. पयलो प्रश्न आसा, तूं मज्जा वर्कशॉप घेता, स्टोरी टेलिंग वर्कशॉप घेता, ड्रॉइंग, सिंगींग, थिएटर क्लासीस घेता. पयलीं हें सगळें फिजिकली जातालें, भुरगे तुजे मुखार आसताले, पूण आतां सगळें ऑनलायन जाल्ले कारणान तुका भुरग्यांचो रिस्पॉन्स कसो येता? हय रायट. एक्चुली जेन्ना आमी डिसायड केलें की ऑनलायन आमी आतां हें स्टार्ट करतलीं तेन्ना आमच्या मुखार खूब प्रश्न आशिल्ले की कशे तरेन भुरगीं रिएक्ट करतलीं. एक प्रश्न सामको म्हणजे चड तकलेन घुंवतालो की जे टॅक्निकल भाग आसा म्हणजे अनम्यूट करप आनी विडियोज ऑन ऑफ करप हे भुरग्यांक कितले कळटले आनी केओस जातले काय कितें सगळे एकदम उलोवपाक लागली जाल्यार कितें जातलें. बट आय थिंक अगेन इट्स द सेम अनलर्निंग प्रोसेस. आमकां खूबदां दिसता की भुरग्यांक कळना बट भुरग्यांक सगळें कळटा. भुरग्यांक जर सांगलें की तुमी ओगी रावा जाल्यार भुरगीं ओगी रावतात, भुरगीं एकामेका कडेन इंटरॅक्टूय करता. आनी एक 2-3 वर्कशॉप्स घेतल्या उपरांत आतां अशें जालां की वर्कशॉप जेन्ना सुरू जाता तेन्ना टोटली अनवळखी आशिल्लीं भुरगीं ते 5 मिनटांनी एकामेकां कडेन खबरो करतात, फ्रेंडशीप करतात आनी जेन्ना तो 10-12 दिसाचो वर्कशॉप सोंपता किंवा कॅम्प सोंपता तेन्ना हांव तांकां सहज विचारता की तुमी आतां कोणा कोणाक वळखता. तांकां सगळ्यांची नांवां पाठ जाल्लीं आसता आनी तांणी ऑनलायन मिडियमाचेरूय ते नवे फ्रेंड्स केल्ले आसतात. सो आय थिंक मोर दॅन लर्निंग, मोर दॅन एनीथींग एल्स अशा कॅम्पाची जी एक गरज आसा की भुरग्यांनी एकामेकां कडेन इंटरॅक्ट करचें आनी भुरग्यांक जे सद्या मिस जाता सोशल वातावरण किंवा एकामेकाचो सांगात मिस जाता तो मेळचो ही गजाल ऑनलायन माध्यमांतल्यानूय शक्य जाता हें आमकां कळ्ळां. सो मोर दॅन द रिएक्शन टू मी दीस इज अ मोर जॉयस थिंग फॉर मी की भुरग्यांक जे मिस जाताले ते ऑनलायन माध्यमांतल्यानूय बी आमी खंय तरी दिवपाक शकली. सो आय थिंक इट्स अगेन अ अनलर्निंग प्रोसेस फॉर अस की आमकां जें दिसतालें घडचें ना तें घडटा. थँक्यू. अन्वेषा दिदी, दुसरो प्रश्न आसा तो असो, वॉट इज एन आयडियल चिल्ड्रन्स बूक अकॉर्डिंग टू यू? ओके हांव खूब व्हडलें बरोवपी किंवा अशें कोण न्ही. बट एज अ रिडर म्हणून हांव जेन्ना भुरग्यां खातीर बुक्स चूज करता तेन्ना आयडियल बूक कशें आसचें त्या पेक्षा खंयचें नासचें हाचेर चड म्हजो भर आसता. म्हणजे आमकां कांय गजाली आमच्या तकलेन बशिल्ले आसा की बुक्स जी आसा किंवा बाल साहित्य जें आसा तें शिकोवपा खातीर. सो हांव सदांच प्रयत्न करता की ज्या बुकांतल्यान ज्या स्टोरींतल्यान शिकच्या पेक्षा भुरग्यांक इमॅजीन करपाक मेळचें ते बूक किंवा ती स्टोरी हांव युजली चूज करता. आनी आय थिंक दॅट इज वॉट इज मोर इम्पॉर्टंट वेन वी स्पीक अबाउट आयडियल चिल्ड्रन्स बूक. आनी खूब म्हत्वाची गजाल म्हणजे खुबदां
कांय तांत्रीक कारणाक लागून अन्वेषा दिदी लेफ्ट जावचें पडलां. थँक्यू सो मच अन्वेषा दिदी. पलाश अग्नी स्टुडियोज, नित्यानंद क्रिएशन्स आनी थिंक अँड इंक हांच्या वतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुजे भोव उपकारी. आमच्या पळोवप्यां खातीर एक अनाउन्समेंट आसा. पलाश अग्नी स्टुडियो जुनाच्या 23 ते 29 तारीख मेरेन गोंयच्या नामनेच्या 7 सूत्रसंचालकांची व्याख्यानां घडोवन हाडटा. हातूंत डॉक्टर अजय वैद्य, भौमानिस्ट गोविंद भगत, डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी, डॉक्टर रुपा च्यारी, भौमानिस्ट संगीता अभ्यंकर, भौमानिस्ट पंकज नमशीकार आनी भौमानिस्ट अनंत अग्नी हे वेगवेगळ्या विशयांचेर व्याख्यान दितले. गोंयचे नामनेचे 7 सूत्रसंचालक पयलेच खेपे एका व्यासपिठावेल्यान व्याख्यान दितले. तर मागता आमच्या सगळ्यां कडेन तुमी ह्या व्याख्यानांचो आस्वाद घेवचो. ही व्याख्यानां 23 ते 29 जून सांजेचे 6 वरांचेर पलाश अग्नी स्टुडियोच्या फेसबूक पेजीचेर तुमकां लायव्ह पळोवपाक मेळटली. आमकां अन्वेषा दिदी परत जॉयन जाला. दोनूच मिनटां भितर आमी ताचे कडेन परत वतात. आवाज येता माझा? हय अन्वेषा दिदी. येस. सो हांव नकळो म्हणले आन्सर तुमकां आयकुपाक आयिल्ले, बट आय विल स्टार्ट अगेन की आयडियल चिल्ड्रन्स बूक खंयचे आसचे. सो हांव जेन्ना खंयचेय बूक चूज करता म्हज्या कॅम्पा खातीर जावं किंवा भुरग्यां खातीर, तेन्ना आयडियल बूक चूज करता आसतना तातूंत कितें नासचें हो विचार पयलीं करता. सो एक गजाल जी आमची थारावीक तकलेन आमच्या फिक्स जाल्ली आसा ती म्हणजे खंयची स्टोरी चूज करता आसतना किंवा खंयचे चिल्ड्रन्स बूक चूज करता आसतना युजली आमकां दिसता की भुरग्यांनी तातूंतल्यान कितें तरी शिकचें. आय थिंक म्हाका दिसता भुरग्यांनी तातूंतल्यान जर आनी इमॅजिन करप शक्य जाल्यार भुरग्यांक, जाल्यार ताच्या सारकें आनी कांय आसपाक शकना. खुबदां पेरंट्स किंवा टिचर्स आमच्या कडेन येतात आनी विचारतात की एका बुकान खूब स्टोरीज आशिल्ले बूक आमकां दी. पिक्चर्स आशिल्ली बुकां खूब कमी लोक व्हरतात आनी आय थिंक दॅट इज अ व्हेरी रॉंग मिसकन्सेप्शन जे आमच्या तकलेन बसला. हांवें खूबदां पळयलां की ल्हान भुरगीं तांकां रिडींग हॅबीट किंवा तांकां वाचनाचे पिशे कशे लागले, जाल्यार जेन्ना त्यो पिक्चर्स आशिल्ले, कसलेच शब्द नाशिल्ले बुक्स जेन्ना ल्हान आसतना वाचपाक लागली, ते पिक्चर्स कोण इमॅजिन करपाक लागली. आनी तुमी विचार करात की आमी जेन्ना ल्हान आसतना काणयो आयकतालीं तेन्ना खंयच्यो काणयो आमकां परत परत आयकन दिसताल्यो. त्यो काणयो ज्या काणयेंतल्यान आमकां एवरी टायम इमॅजिन करपाचो स्कोप आशिल्लो, खंय तरी कसली तरी कल्पना करपाचो स्कोप आशिल्लो, त्यो काणयो आमकां चड आवडटाल्यो. तातूंतल्यान कितें शिकले असो जर विचार केलो जाल्यार खूब आन्सर्स मेळटली, बट मोर दॅन लर्निंग आय थिंक वी कूड इमॅजिन आमी तातूंतल्यान आमची ती स्कील डेव्हलप करपाक शकले, अँड दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. So I think when we speak about ideal children's literature, let children get that joy of reading from that book, the joy of imagining, and for me that is an ideal children's book. थँक्यू अन्वेषा दिदी. तुवें खूब सुंदर तरेन हो आयचो सेशन आनी ताजे नंतर क्वेश्चन्स खूब सुंदर तरेन हाताळ्ळे. पलाश अग्नी स्टुडियोज, नित्यानंद क्रिएशन्स आनी थिंक अँड इंक हांचे वतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुजे भोव उपकारी. जशें हांवें पळोवप्यांक सांगिल्लें की पलाश अग्नी स्टुडियो जुनाच्या 23 ते 29 तारीख मेरेन गोंयच्या नामनेच्या 7 सूत्रसंचालकांची व्याख्यानां घडोवन हाडटा. हातूंत डॉक्टर अजय वैद्य, भौमानिस्ट गोविंद भगत, डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी, डॉक्टर रुपा च्यारी, भौमानिस्ट संगीता अभ्यंकर, भौमानिस्ट पंकज नमशीकार आनी भौमानिस्ट अनंत अग्नी हे सूत्रसंचालनाचेर आदारीत वेगवेगळ्या विशयांचेर व्याख्यान दितले. गोंयचे नामनेचे 7 सूत्रसंचालक पयलेच खेपे अशे एका व्यासपिठावेल्यान व्याख्यान दितले. तर मागता सगळ्यांनी ताचो आस्वाद घेवचो. ही कार्यावळ, ही व्याख्यानां 23 जून ते 29 जून ह्या दिसांनी सांजेच्या 6 वरांचेर पलाश अग्नी स्टुडियोच्या फेसबूक पेजीचेर लायव्ह आसतली. तुमी थंय वचून ती पळोवंक शकतात.
आमच्या दर एक उपक्रमाक तुमी आमकां भरभरून प्रतिसाद दितात हाचे फुडेंय तुमी तो दितले अशी हांव आस्त बाळगितां. मोग आसाच, मोग आसुनी. मास्क घालात, तुमची काळजी घेयात आनी तुमच्या घरच्यांचीय काळजी घेयात. देव बरें करूं.